20:33 कॉल येयलें फायर कंट्रोलाक की KTC बस स्टँडार कामत रेस्टॉरंटाक उजो लागला म्हूण. हांवें थिंगा इमिजिएटली म्हाजो क्रू घेवन गाडी टर्न आउट केले आनी विदीन 7 मिनटात म्हणजे कितले 20:40 हांव थंय पावल्या उपरांत पळयलें जाल्यार फर्स्ट फ्लोरार तेगे कितें जालें की कुकिंगाक कडल्यान कायल्यो आहले हेचे तळपाचे म्हणजे कितें फ्राय करपाचे तेचे सगळ्यांचे एटम आहले तेलाचे थंय उजो व्हडलो पेट्टलो आनी तो एक्झॉसान धरलेलो. इमिजिएटली पयल्या फुडें आमी ते सिलिंडर तेजे आहले ते भायर काडलेले आहले म्हणजे भायर काडले ते स्टील सिलिंडर आहले व्हडले आनी भितर सिलिंडर बीन कांय नाहलो. सोमतेच आमी आमचें फायर फायटींग ऑपरेशन स्टार्ट केलें. पयलें आमी कितें केलें सगळें तेजें पयलें ओपन हें केलें विंडो ओपन केले जितके मेळटा तितले आनी मागीर कितें केलें आमी उजो जेन्ना अंडर कंट्रोल सामको जालो त्या उपरांत कितें केलें की सगळें आमी तेचें ओपन केलें. मागीर पळय जाल्यार वयर सुद्दां तेचो एक्झॉस्ट जो आसलो टॉपार त्या टॉपारूय उजो आसलो. तेन्ना कितें केलें भायल्यान परत आमी दुसरें होस सोडून तो भायल्यानूय क्लियर केलो. विडीन सगळें आमकां तेंकां हें करपाक एक्स्टिंग्विश करपाक 20 मिनिट्स लागले आनी तेच्या सांगण्यानुसार तो म्हणटा की आपले 80,000 to 90,000 लॉस जाले आनी बाकी सगळें तेचें सेव जालां आनी फक्त तेचे जळा ते किचनांतले. फायर म्हणजे कितें जालें तो पयलो ते तळपाक तेंचे कुकिंगान जेंचे स्टार्ट आसलें पळय काम तेन्ना तेंच्यांनी ओर म्हणजे कितें तरी ओर म्हणजे तेलाक म्हणजे तेल बीन गोवलें आसतलें तेचें हेचेर आपले शेगडी आसता ते सुवातेर आनी ते थंयच्यान ते स्टार्ट जाला म्हणजे तेलाचे कायल्यान कडल्यान स्टार्ट जाला तो आनी ते वयर तेजे ते बॉयलर ते हेचे आसलो पळय एक्झॉस्ट त्या एक्झॉस्टाक लागलो फर्स्ट आनी तेजो उजोचो चड जाल्या उपरांत ते कामगार बीन भायर येयले. आमी तेन्ना थंय पावले पळय तेन्ना ते सगळें पळोवन आमी सिच्युएशन पळोवन आनीक एक गाडी हाडून दवरलेली स्टँड बाय म्हण आमगे थिंगा सांगा सगळें हें जाता म्हणसर 2000 लिटर सुमार उदीक लागले. लॉस त्याच्या सांगण्यानुसार तो 90,000 लॉस म्हणटा. इंजरीज कितें येत ना आनी आतां सगळें एक्स्टिंग्विश जाला. चेक वॉल सरावंडींग एरिया केला एवरीथींग इज नॉर्मल. माझे नाव SM रावत सब ऑफिसर हेडक्वॉर्टर पणजे. कडायक उजो घेतले रे ते पुरी कडायक उजो घेतले मागीर अरे वयर ते चिमणी आसा न्ही चिमणी लागले ते बेस्ट तितलें जालें आनी काय लॉस एस्टिमेट करून जाय सारकें खबर ना एक 90 पर्यंत आसतलें ते 90,000 हय दिलें आतां 8:30 हय रोकडे आयलें